हातून ना तो म्हज्या मतदारसंघात म्हणजे केपें मतदारसंघातलो आनी जरी तो केपें मतदारसंघात जरी आसलो जाल्यार आख्खे तो सगळे चळवळी भागीदार जावपी आख्खे गोंयचे ज्वलंत प्रश्न आसात ते प्रश्न घेवन फुडें वचपी आनी कसलोच धर्म पाळनासतना क्रिश्चन हिंदू मुस्लीम सगळ्यांचे कसलेंय जर कितें कोणाचे अन्याय जाता जाल्यार घेवन तो फुडें वचपी आयज आतां बॉलमॅक्स आमचे मदीं ना आनी म्हळ्यार एक व्हडली हानी म्हळ्यार व्हडली लुकसाण आमकां गोंयकारांक जाल्ली आसा एक बरो मनीस आनी सदींच एक केन्ना मेळ्ळे उपरांत आमी बरें करून उलोवपी हांसोन खेळोन आख्खी फॅमिली जी आसा ती आमकां लागींचो संबंद म्हजी भयण आसतली बाकी सगळी फॅमिली आसतली एक लागीं संबंद आमगेले बाय लविता आसा तेगे भयण आसा बाकी सगळे भाव आसा तेगे सगळी आख्खी फॅमिली आमची एक लागींची आनी एक फादर पॉलमॅक्स एक बऱ्यांतलो बरो फादर आपले रिलिजियस म्हळ्यार धार्मीक हेजे मळाचेर मोठें काम करीत पण त्याच बरोबर सामाजीक मळाचेर तो भरपूर तेजें कंट्रिब्युशन आसा आनी अवघ्या कमी वया भितर अवघ्या 50 वया भितर त्यांनी जे आपले कार्यांनी कामांनी जे नांव कमयल्लें ताका लागून आयज लोक जो इतले हांगा लायनीन लोक आसा हांगा हेच्या पयलीं जेन्ना पिलार त्या भागान जेन्ना आसले थंय लोक भरपूर आसलो आतां जर पळयत जाल्यार हांगा सुद्दां व्हडली लायन लागली आसात इतल्या खातीर की त्यांनी भरपूर एक बरें काम केल्लें आसा बरें कार्य केलें आसता आनी आपलें जिवीत त्यांनी लोकां खातीर म्हणटा अशें त्यांनी सगळें अर्पण केल्लें आसा